You are watching Goa TV 24. Pairname, United Taxi Brothers Association of Pairname affiliated to Shiv Warriors demanded immediate intervention by the concerned government department and resolve their long-pending issues, otherwise it will be very difficult to control and curb if it flies away from their hands. They stated that their ancestral property was given for the development of Mopa Airport, but their genuine demands are still pending before the government. They had also demanded government jobs as per the assurances, blue permits for their taxis, stoppage of illegal activities by outsider taxi operators, and others. In this regard, they have submitted a charter of their demands to the Deputy Collector on Thursday. They also claimed that due to stepmotherly treatment, all the local taxi operators are agitated and all 5 panchayats are backing them. They may even go on strike if demanded. दिल्ली गेली त्यांना 50 तांकां आणखी ऑलरेडी तांकां सँक्शन केल्ली आसा सो अराउंड 250 तांकां जे ब्लू कॅब टॅक्सी काउंटर आसा पळय त्या तांकां ऑलरेडी दिल्ली आसा आतां कशें खुबश्या प्रकारे स्थानिकांनी टॅक्सी घेतले आसा ते धंदो तितलो तांकां जायना सो ते थोड्याश्यो गोश्टी ज्यो आसा इतर धंदो कसो वाडोवप आनी तांकां आनीक लोकांक कशें दिवप पळय ते आमदाराकडे उलोवन आमी थंयच्यान फुडें वयतले तशें अशें न्हू की काउंटर ऑलरेडी तांकां दिल्लो आसा ब्लू कॅब टॅक्सी दिल्ली काउंटराक पण थंय कशें आसा थंय तांकां ताजी भाडी मेळना पण तांच्यो अडचणी आसा तर इतर थोड्यो गोश्टी आसा आनी ते गोश्टी कशें आसा ते आमदाराचे कडेन कानार घालून आमदारा कडल्यान फुडें व्हरून तांचो प्रयत्न आमचो आसतलो सगळें मांडलेलें आहा आनी आमकां डेप्युटी कलेक्टरान हें दिलेलें आहा इन्शुरन्स की बाबा तुमचे कितें मागणें आहा ते फुलफील सगळें जातलें आनी आमचो तुळशीदास भाई वसंत आहा तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आहा तुमचे जितके लेवलीन आमी फुडें व्हरूंक शकता सीएमा तेके ते व्हरून तुमचे प्रॉब्लम आमी सॉल्व करून दितले म्हणजे आमी सगळे शिव वॉरियर्सचे भुरगे आहा पळय 220 सुमार ते सगळे भुरगे म्हणटा एकच मागणी आहा आमकां कितें आहा तो न्याय मेळोंक आमच्या एअरपोर्टार आमी कोणाच्या अगेन्स्ट ना कांय ना आमकां आमच्या पोटाचें पळोवंक जाय आमच्या जेन्ना पोटाचें सारकें जातलें पळय वॉट खंय तरी फुलफील जातलें पळय तेन्नाच आमी फुडलो विचार करूंक शकतले तर आमकां अशेंच हे सायडीन ते सायडीन नाचोंक लागले न्ही सगळे प्रत्येक फावटी आमी हांगा येता डेप्युटी कलेक्टर ते GMR येता हांगा सगळे उलयता आमकां खंय तरी जाय की आमचे खंय तरी डेप्युटी कलेक्टरान आयकलेलें जाय वन सायडेड आयकून कोणीच डिसिजन घेवपाचें ना हेच आमची मागणी आहा आनी आमचो तुळशीदास भाई आहा तेंच्यानी आमकां फूल सपोर्ट करता सांगला आनी अख्ख्या 5 पंचायतीच्या सगळ्या भुरग्यांनी सांगला तेंचे सरपंच उपसरपंच आहा पळय तेंचे सगळ्यांनी सांगला आमी तुमच्या फाटल्यान ठामपणे आहा असो कितें व्हडलो विशय जालो जाल्यार आमी 5 पंचायती मेळोन जाय ते स्ट्रायक जाल्यार स्ट्रायक करुया सगळे रेडी आहा सो आमकां हे स्ट्रायक बी करपाचो इतको मुवमेंट फुडें व्हरपाचो ना स्ट्रायक करून गेल्यार सगळे भुरगे वांगडा जायत जाल्यार खूब भुरगे जातले ते 1000च्या भायर वयतले सो आमकां सगळ्यांनी एश्युरन्स दिल्लो आहा की तुमचे जे मागणी आहा ती फुलफील करतले आमी त्या बद्दल आमकां विश्वास आहा आनी तुळशीदास भाई ते आमकां करून घेतलो वसंत भाई सगळे आहा आमचे सगळे पंच सरपंच आयकता आसतले तेंकांय सांगता बाकीच्या उरलेले कोण येवंक नासले काल बी कोणाक काम आसलेले कितें बीन ते तेंकांय सांगता तुमी सगळे मेळोन आमच्या सायडीन रावा आनी आमकांय न्याय मेळोवन दिया आमी तुमच्या फाटल्यान सदांच आहा म्हणटा थँक्यू.